Welcome to a day in the life of Ryan Magnito. तुमी आदल्या एपिसोडान पळयल्या प्रमाणे हांव the row show हांगासर येवन पावलां. म्हज्या खातीर म्हूण तयार केल्ली स्पेशल कस्टमायज्ड चिकन पिझ्झा टेबलार रेडी आ. काली कटकन खावंक मात बाकी. आनी खाता खाताना म्हजो एक ल्हान व्हिडियो घेविना नंतर खान सोडलो. ताच्या मागीर हांव खावच्यार बिजी पडलो. व्हिडियो सो उडास सुत्तना ताणें मागीर लो बंद केलो म्हूण दिसता. ताच्या मागीर आमी इल्ले डीप डिस्कशनान बुडले. डीप म्हळ्यार टायटॅनिका तितलें न्ही, इल्लें वयर ओपनचे तितलें. आनी म्हजे ಒಟ್ಟುಗು ರೋಶो हाडटा नातल्यांक हो एक पीस तुमच्या घरा रावन खाता. अवकाश म्हणल्यार भेट दिया. मॅग्निटोन धाडला म्हूण सांगा. सद्या काली 2 पीस मात केले, उरले घरा पार्सल. बसार पार्सल एका बायल मनशाने धरूंक दिल्लें. तिचो केसी तिणें पार्सल करून सोडला. देव बरें करूं आंटी. आतां पिझ्झा घरा मायक्रोवेव दोन कर. फर्स्ट दाडाक दिलो, मागीर मम्मीक. दोगांनी फर्स्ट टायम खावची. ताच्या मागीर म्हज्या माईक. बरें. कितें म्हणटाय? बरें, पिझ्झा मेळी गेला न्ही. मायन इल्लो वेळ चिंतलें नातवाक केदो व्हडलो पीस दिवचो म्हूण. कारण मागीर व्हडलो पीस म्हाकाच दिलो. माय आनी नातू म्हणटाना कळ्ळें न्ही सेटींग. अशें उरिल्लें पिझ्झा आनी ताच्या सांगाता एक चॉकलेट ब्रावनी पार्सल दिल्लो, तें हांवें केलें. तितल्यार काणी काबार. Thank you for watching. देव बरें करूं.